हो सव्वो वर्धापन दीस आणि ह्या 6व्या वर्धापन दिसा आमी वेगवेगळे कार्यक्रम दवरलेले आसा. म्हणजे 9 तारीख ते 15 तारीख मेरेन 9 फेब्रुवारी ते 15 फेब्रुवारी 2026 हांगासर हे भरगच्च कार्यक्रम दवरलेले आसा आमी. 9 तारखेक आसा म्हणजे आयज हांगासर दशावतारी नाटक आसा, मागीर फाल्यां डान्स कॉम्पिटिशन आसा, परवा मागीर फॅन्सी ड्रेस आसा, सिंगींग कॉम्पिटिशन आसा, मागीर परत 2 नाटकां आसात. मी शिवरात्री पर्यंत हो उत्सव जो आसा हो चलता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हांगासर शिवरात्र ही मोठ्या तरेन मनयतात. खुबशे भावीक म्हणजे गर्दी पडटा, इतले लोक हांगासर दुधाचो अभिषेक त्या लिंगाक घालतात आणि अशें हें देवस्थान आमचें आसा. हांव सगळ्यां कडेन मागता ह्या निमतान आयज वर्धापन आसा आणि जे फुडली जी 7 दीस हे कार्यक्रम चलतले. हांव सगळ्या जनते कडेन भाविकां कडेन मागता की तुमी येवन ह्या देवळान ह्या देवाचो तुमी आशिर्वाद घेवचो. आयज 9 तारखेक हे वर्धापन जाला आणि महाप्रसाद हांगासर चालू आसा. तुम्ही पळयतात खुबशी गर्दी आसा हांगासर. आयज महाप्रसादूय आसा. अशेंच भरगच्च कार्यक्रम आसा आणि वेगवेगळे पंगड जे आसा पळय भजनाचे ते येवन आपले परफॉर्मन्स दाखयतले हांगासर. मागीर खुबशी कॉम्पिटिशन आसा. अशें वेगवेगळे तरेन भरगच्च असो कार्यक्रम दवरलेलो आसा. सगळ्या भाविकां कडेन मागता की येवन हांगासर दर्शन घेवचें. धन्यवाद.